मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाक सांपलो आपणाचो कोडू अनुभव आमकां सांगून आसा. तो सांगता, म्हाका बरें जावचें मन आसा, बरें जावचें अत्रेक म्हजें थंय आसात, पूण बरें करच्या बदलाक हांव वायटूच करनासा. कित्याक म्हजें थंय पोस्ती करचें पातक म्हाका बरें जावं सोडिना, बगर वायटूच करूं म्हाका प्रचोदन करता. असल्या बंदपासांत हांव आसा. तर असल्या बंदपासांतलें कोण म्हाका राखूंक सकात, कोण म्हाका आदार दिवंक सकात. आनी सांग पावलो सांगता, जेजू मात्र म्हाका ह्या बंदपासांतल्यान सुटोवंक शकता. कित्याक संवसारीत तो आयला, ताणें सगळें वायट आनी खोटेपण आनी पातक नाश केला, जैतेवन तो जाला. जेसरशें आयल्यार म्हजें तें आसतलें सगळें पातक आनी खोटेपण तो नाश कर, म्हाका बरें जावंक आनी बरें करूंक तो म्हाका कृपा दिता म्हूण सांगून आसा. वय आमचो अनुभव असोच जावन आसा. आमकां हर एकलें बरें जावचें आनी बरें करचें मन म्हाका आसा, पूण जायते फावटी बरें जावच्या बदलाक आमी वायटूच करता. हाका कारण आमचें तें वस्ती करचें पातक. तर आमी निराशे जावची गरज ना. आमी जेसरशें आयल्यार आमचें तें कसलें वायट आसल्यार तें पयस कर, तें नाश कर. जेजू आमकां बरें जावंक आनी बरें करूंक आमकां कृपा दिता. असलो बरवसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें, जेजू आमकां सांगता, तुमी आकाशाची आनी भुमीची लक्षणां पळोवन जायती जणवाय तुमी जोडतात. अस्तमेतान मोड आयलें म्हणटना आज पावस येता म्हूण तुमी चिंतात, आनी तशें जाता. दक्षिणांतल्यान वारें वाडलें म्हणटना आज कठीण धग व गरमी जाता म्हूण तुमी सांगतात, आनी तशेंच जाता. तें देखून तुमी संवसारी लक्षणां पळोवन इतली संवसाराची जणवाय तुमी जोडतात. तर सर्गींच्या राज्या विशयान तुमी कित्याक जणवाय जोडिनात? वय हांव ह्या संवसारांत आयला सर्गींत हांव सर्गींच्या राजाचें उतर हांव परगडतां, अजापां जिमितां करता, पिडेस्तां बरें करता. इतलें पुरो आयकून आनी पळोवन तुमी म्हाका सोडवणदार म्हणून देवाचो पूत म्हणून तुमी मानून घेयनात म्हणून तांकां दुरसता. आनी ह्या उतरा मार्फत जेजू तांकां सांगता की केवळ संवसाराची जणवाय जोडल्यार पावना, ताच्या की वर्त्या मापान सर्गींच्या राजाची जणवाय आनी समजणी तुमी जोडूंक जाय. हाचे वरवीं तुमचें जिवीत बदलाता, तुमचें जिवीत बरें जाता, तुमचें जिवीत सुपळ करूंक जाता. जायते फावटी आमी अशेंच करता. संवसारी वस्तू विशांत आमी जायती जणवाय जोडता. आमच्या आत्मी जिविता विशांत आनी सर्गींच्या राज्या विशांत आमी समजणी जोडूंक आळसेपण करता, फाटीं सरता. तर आज जेजू आमकां सांगून आसा, सर्गींची समजणी जोडचें चड गरजेचें. सर्गींची समजणी जोडल्यार आमी जिवीत बरें जाता, सुपळ जाता, देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा.